सरकार खंय गोयचे दायज सांबाळपाचो यत्न करता। कांय संस्कृती रक्षकय आपापल्या वाठारांनी ग्रामदेवतांच्या जात्रा काल्यांक जाव वा पारंपारीक गजाली वेळार संस्कृताय राखतात अशें व्हडा अभिमानान सांगतात। पूण धाल्यान पारंपारीक रूपडे बदलिल्ल्याचे कांय कडेन दाखले मेळपाक लागल्यात। पळयात नवे आनी आदले पिळगेच्यो धालो आनी ह्यो मेरशेच्यो पारंपारीक धालो। श्री धालो रे धालो तुळस फणम धाव रे धालो चंदन फणम धाव। श्री धालो रे धालो तुळस पालम धाव रे धालो चंदन पालम धाव। श्री धालो रे धालो फणम धाव रे धालो फणस फणम धाव। श्री धालो रे धालो फणम धाव रे धालो फणस फणम धाव। वांगे जिरे गो असा वांगे जिरे गो असा वांगे जिरे गो आता बरड आता बरड शेवटी रयतालो रे भातो शेवटी रयतालो मातरी हातीन गाजर मावळण मोळो शिकताली मावळण मोळो शिकताली। नमन पहिले नमन तुको देवा तुनचे सावध मिळून देवा सावध मिळून देवा। वाटाऱ्याच्या नावान मो ब्राह्मणाच्या नावान मो सगळ्या देवाच्या नावान मो आम्ही पिंगळी वयता आम्ही पिंगळी गाठाचे तांदळे तारा पातीचे ढवळे घोडे माझ्या साखळ्याचे दिल्ली सामशी सांगराची तेथून बसल्या अंबाबाई भांगराची तेथून बसल्या अंबाबाई भांगराची। दुसरा वाटो जोडल्या तिसरा वाटो गावच्या लोकांक सगळ्या पावलो
श्री सातेरी देवी ग्रामदेवता कार्मीपाट मिर्शी ह्याच्या वर्ष पद्धतीप्रमाणे धालोत्सव आमचो सुरू जाल्लो सोमारच्यान तो आयज आमची सांगता जाता आनी हो धालोत्सव जो कार्यक्रम आसता तो पारंपारीक वर्साच्या वर्सा हो इतकी वर्सां जाली आमच्या पुर्वजांच्या पर्यंत सुरू जाल्लो तो अजून चालू आसा आनी आमची महिला वाड्या वयली सगळी एकठांय जावन हो कार्यक्रम घडोवन हाडटा. माझ्या लग्ना पयलींसून आहा तुझे लग्न केन्ना आतां कितले वर्सां सुमार जाल्ले? माझ्या लग्नाक आतां 50 वर्सां. सो 50 वर्सां तुमी ही परंपरा तुमची चालूच आहा आनी सगळी तुमी बायलां ही परंपरा चालूच धरलेली आहा लास्ट 50 वर्सां फाटल्यान. सो तुमचो हेचो हे कितें कसो संदेश ह्या धालाचो वो तुमचे हे कितें हेजे मॅसेज लोकांक वो तुमची युनिटी दाखोवपाची वो कितें तुमची परंपरा ही? मॅसेज म्हटल्यार आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की ह्यो आतां धालो बी आसा पळय आतां लुप्त जायत म्हणजे कमी कमी जायत वयता आनी ही परंपरा चालू जावपाक ही आमची संस्कृती ही टिकून दवरपाक लागून आमी आतां ह्यो आमच्यो धालो म्हणजे ना चुकता आमी करतात. आनी तशेंच हांवें ही आमची हें सगळ्यां पर्यंत हे सगळे धालांचे म्हणणे आसा ह्यो वचपाक जाय म्हणून हांवें सुद्दां तांकां एक इनिशिएटीव घेवन एक बूक सुद्दां छापून दिला. म्हज्या चेडवान ताका हेल्प करून तें बूक बरोवन दिला आनी आमी आतां सगळीं जाणां ते बूक आसलेल्या कारणान सगळे जाणां ह्यो धालो म्हणटा आनी आमी अशीच ही आमची परंपरा चालू दवरता. आमचे चले धालो आसा पळय 7 दीस आसता म्हणजे सोमारा दिसा आमी सवाशीण वाडटा मागीर आमी मंगळारा दिसा धालां उबी रावता म्हणजे तिळो घेता आनी धालां उबी रावता. एक शेनवार पर्यंत आमचें हें चालू आसता मागीर आमचो आयतारा दिसा मांड जाता. मांड म्हटल्यार आमी आतां सगळें आमचें कितें आसा तें आमी तुळशी कडेन करतली मागीर आमी सावज हाडपाक आमच्या मोराच्या पणसा कडेन वयतली आनी थंयच्यान सावज घेवन आमी परत तुळशी कडेन येतली अशी आमची हें आसा. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, जवाहर बर्वे आणि वैष्णवी साळगावकार.